they have that strength and if they believe that this is a pattern which they have to go in. तांचो मुद्दो हा की जेन्ना लोक So far they have not decided. So far they have not organized. तांचो मुद्दो हा की जेन्ना लोक 80% भायर सरतात, they definitely want to send a message. No, that will be cleared as Dr. has said that on 16 we will come to know what has happened. But you don't feel that it is a message to you? No, definitely not, because we believe in our work. Whatever we have delivered to the people, whatever way we have convinced the people, whatever way we could try to reach the people, एक घराकडेन आमी आमचो हे घेवन आमची जे कितें whatever performance that we have done in last 2 years, we could go to the people. Candidate पावला, हांव म्हज्या मतदारसंघात प्रत्येक आमदार 70% घरा फिरलेलो आसा. हो तांकां टायम मेळना ती दुसरी गजाल आसा. पण दस मिरेकल्स केन्ना जावचे ना. मिरेकल्स जावचे ना. मिरेकल्स जावचे ना अशें म्हटलें जाल्यार प्रत्येक इलेक्शन हे एक मिरेकल्स आसता. आनी भारतीय लोकशायेन आतां पर्यंत दाखोवन दिल्लें आसा की वी आर अ मॅच्युअर डेमोक्रेसी. इंदिरा गांधी सारक्या आंतरराष्ट्रीय नेत्याक तेणें दाखोवन दिलें ह्या इलेक्शनाक. तुका खंय आसा तुजी प्लेस तिका दाखोवन दिली. आनी हें केन्ना जालें? ज्या वेळार मिडिया हायप नासतालो पळय त्या वेळार घडलें. आणि आता हो मिडिया हायप जर केला पळय बीजेपीन केला, मोदीचे एक जे रोपडें गेले बरेच दीस सामकें लोकां समोर दवरून जो केला, ह्या भितर जो लोकशाहीक धोको आसा तो म्हाका असो दिसता की हे सायलंट वोटर्स पळय कोण गेल्यात तांचे कडेन तो लक्षांत घेतला. ते वोटर खंय तुमचे कडेन आयले काय ते वोटर म्हजे कडेन गेले, आमच्या पार्टी कडेन गेले की आनी खंय गेले हें तूं सांगिना. पण निश्चित रित्या हो प्रकार भारतांतल्या सर्वसाधारण वोटराक आवडूंक ना की लोकशाहीन पक्षाक फुडें हाडपाक जाय, पक्षांतले मागीर आमदार खासदार जमतात आनी लिडर काडटात. ही परंपरा आसा. ही परंपरा पयले फावट भाजपान मोडून काडली. एक मनीस फुडें दवरलो आनी हांगाच्यो फासिस्ट टेंडन्सी ज्यो म्हणटात. तुम्ही एक गजाल एग्री करतात की लोक मोदी खातीर भायर सरले, घडये प्रो आसतले हांव तर बाईन सांगलां तें बरोबर आसा. लोकशाहीक धोका आसा म्हणून लोकां मदीं जाणीव जाल्ले कारणान हो टर्नआउटय चड मेळ्ळो आसा आनी मोदीचे वेव क्रिएट जावपाची प्रॉब्लम वच. प्रत्येक चढावाक आनी एक देंवती आसता. आमी म्हणना की वी विल कंटिन्यू विथ दिस, बट इट कुड बी एंटी मोदी एंटी बीजेपी. इट वॉज एंटी काँग्रेस त्या खातीर आनी बाकीचे आसा पळय. पण तुमचो फोकस बदललो न्ही, फ्रॉम नमो टू मनो जालो न्ही फोकस. It was not. It was planned. तो कित्याक नमो टू मनो जालो न्ही. तुम्ही भाजप आमी वी हॅव नेवर आमचे मोदीचे पॅम्पलेट्स आमी डिस्ट्रीब्यूट केले ना. सुरवातूच केली मोदीक हांगा क्राउन करून अनॉइंट करून. शेवटेक तुमकां मनोहर पर्रीकरा म्हऱ्यान कित्याक येवचें पडलें? कित्याक तुमकां दिसता की कनेक्ट टू गोवा, एटलिस्ट गोवन वोटर्स, म्हाका देशाचे पडून आनी कळचें ना, पूण तुमकां दिसता की गोवन वोटर जो आसा पळय तो मनोहर पर्रीकराक चड कनेक्ट जाता म्हणून तुमी मनोहर पर्रीकराक फुडें काडलो आनी मोदीक मातसो फाटीं घेतलो. It was not a planned strategy, but I believe it was not a planned strategy. It was not a planned strategy. They had to. No. Modi cannot come down to. No, come down. कित्याक तुमचे सगळे. No. See, we have never stopped distributing literature. We have never stopped. आम्ही तुम्ही खंयच्या पेपराचेर पळयलें आमी मोदीक सोडून फक्त पर्रीकराकच घाला. ना हांव तें What way we have साश्टी भितर तरी लास्टाक मोदी फाटल्यान सरलो कसो आनी मनोहर पर्रीकर एक इन्सिडेंट सांगा तुम्ही. आम्ही खंयच्याय पेपराचेर जाहिरात दितना मोदीचो फोटो घालना किंवा खंयचेय जे पॅम्पलेट वाटतना ताजेर मोदीचो हें केलें ना अशें कांय ना. बिकॉज दॅट इज ऑल्सो ट्रू. मोदी परस सालसेतान मनोहर पर्रीकराक लोक मानपी चड आसा इन हीज लिडरशिप आनी नरेंद्र मोदी भिवपी चड आसा. कळ्ळें न्ही? हाचो अर्थ असो न्ही की नरेंद्र मोदीच्या विरोधान आसा. कळ्ळें न्ही? सर तुमके पडटा भिवपी आसा. एक फॅक्ट जालो आतां सुभाष बाब कितें म्हणटा की अशी खंय जायरात पळयल्या मोदीचो फोटो नासलेली, पूण ओके, पूण कॅम्पेन जेन्ना चलतालो तेन्ना हांगा कशें की मोदीचें सरकार हाडपा खातीर आमकां मतां दिया, ती भाशा थंय हळूहळू फाटी पडली आणि मनोहर पर्रीकराच्या सरकाराच्यो अचिवमेंट्स लाडली लक्ष्मी पासून गृह आधार पासून पेट्रोलाचे हे पासून हे हायलाइट झाले. हो बदल नक्की झालो. I believe that because सो ह्या बदलाक लोकल. सो ॲट दी एंड ऑफ द डे ही नॅशनल इलेक्शन जी आशिल्ली पळय ती इट बिकेम अबाउट लोकल इश्यूज. शेवटेक तेच जालें की लोकल इश्यूजाचेर आयले ते. मनोहर यॉल इव्हेंच्युअली हॅड टू डिपेंड ऑन मनोहर पर्रीकर to sell the agenda over here rather than Narendra Modi. This is the point I'm trying to make. So तुम्ही भितर मोदीच आसा पण भायल्यान रॅपिंग मनोहर पर्रीकराची केलें. प्लॅन स्ट्रॅटेजी, बट
But you realize, on ground you realize that आमकां Modi खबर आसा की मोदी मनोहर पर्रीकराची जर छवी मुखार दवरली जर जाय जाल्यार तितकीच इफेक्टिव्ह म्हणून आमी ते मनोहर पर्रीकर ऑटोमॅटिकली सालसेती भितर तुमकां कितली डॅमेज जाल्या बिकॉज ऑफ दिस प्रो मोदी कॅम्पेन? it is not a damage. We will gain in Salsette this time compared to last time. Very much. But you are Obviously. saying that Congress has not consolidated its own position. No. By Congress has Salsette भितर काँग्रेसीन काँग्रेसने जे वोटिंग जाला गोव्यात- Salsette 76-78%. हे फावट Yeah. एक प्रकर्षान जो मुद्दो फुडें सरलो मोदी प्रकरणांतल्यान तो असो की सेक्युलरिझम सर्वधर्म समभाव ही जी आमच्या घटनेन एक राष्ट्र धर्म म्हणून आमकां जो दिला मागीर हे फकाणां करतात ते गोष्ट वेगळी सोडो सेक्युलरिझम आणि कितें शब्द प्रयोग करतात कीप दॅट असायड पण आमकां एक घटनेन एक राष्ट्र धर्म दिलो की सगळ्या धर्मांक बरोबर घेवन आमकां फुडें सरपाक जाय ह्या तत्वाक खंय तरी धोको येता हे गोंयच्या बऱ्याचशा जनतेक दिसूंक लागले आणि त्या वेळार तुम्ही म्हणता इट इज बियॉन्ड सालसेत, इट इज बियॉन्ड बार्देस. इट इज बियॉन्ड बार्देस, इट इज ऑल ओव्हर गोवा. ही फिलिंग सगळीकडे गेली बऱ्याच प्रमाणाचेर अशें माझें मत. म्हणजे त्याच्या फुडें पावल घालूंक जाय तांकां तशें बरोबर दिसले लोकांक जर न्ही पूण त्याचो एडवांटेज घेवपा खातीर प्रॅक्टिकली लोकांपर्यंत व्हरपा खातीर दे फेल्ड इन दॅट. दे वर डिपेंडंट ऑन सेक्युलरिझम, कॉम्युनलिझम, खंय तरी एडवर्टाइजमेंट टीव्हीचेर, एसएमएसाचेर, खंय तरी वॉइस टोनिंग. यू सेड काँग्रेस फेल्ड. they have failed. Whether Congress failed or you won in propaganda, I would give a credit to BJP की तुम्ही हे फावट तुम्ही मिडियातल्यान तुम्ही आणि बाकी तरेन तुम्ही प्रोपॅगंडा भरपूर केलो. इतलो पयसो तुम्ही हाडला आणि इतलो पयसो खर्च केला. हो प्रश्न फाल्यां येतलो वचा खंयच्यान तो हिशोब तुमच्याकडे जनता मागतली खंयच्यान हाडलो काय म्हणून. भाई एका मनशाक तुम्ही छापले नोटी ते दाखोवचे पडले हांकां. भाई एका मनशाक 15 ते वॉइस मेल येतात. तो पयसो खंयच्यान येतलो सगळं इट वॉज अ स्मार्ट वर्क दे वर ट्रायिंग टू डू इट सिटिंग इन द एसी whereas we were moving door to door. they were sitting in advertisement केले, SMS केले. वो हे कितें एक धर्मगुरू वापरलो, आम्ही कर्मगुरू वापरलो. आम्ही भुताचेर ताणे धर्मगुरूचेर कॉम्युनलाचेर पक्ष जे आसात पळय ते सद्दां म्हणटले की ताणी चड पयसो खर्च केला आणि हाया म्हणटले हाणी चड पयशे कित्याक तांचो खेळूच पयशांचो. म्हणून आम आदमी पार्टी अशी वेगळी की आमकां पयशांची गरज पडना. आमचो संदेश जो आसा पळय तो लोकां मऱ्यान पावला. प्रश्न कितें आज ही भाई म्हणटा ती मतां तुमची मारा गेल्या हिंदून आमकां कांयच खबर ना कित्याक आमी नवी पार्टी मानून घेतात. आमचे कडेन नेटवर्क ना, आमचे कडेन कितले पयलीं मेळ्ळे पळय ते आमकां खबर ना कित्याक पयलेच फावटी आयले पळय ते. पूण आमकां ह्यो एक विश्वास आसा की आमचो जो संदेश जो आसा पळय तो अरविंद केजरीवालाचो संदेश जो आसा आम आदमी पार्टीचो संदेश जो आसा पळय तो लोकां मऱ्यान पावला. आणि खूब पक्ष जे आसात पळय ते जावं काँग्रेस जावं BJP ह्या ल्हानशा पक्षाक भिवन आपली स्ट्रॅटेजी खूब फावटी बदलून दिल्या देशभर. सो हाजो अर्थ कितें की हे जाणा BJP जाणा आणि काँग्रेस जाणा की आपले राजकारण खेळूं ते पूण सत्य कितें उलयता पळय ते फक्त आम आदमी ना. थंय एक प्रॉब्लेम आसा की दोतोराच्या आर्ग्युमेंटान की अरविंद केजरीवालाचो मेसेज गेला म्हणटा तो कसो कितें कळलो तुमकां? पॉझिटिव्ह गेला का नेगेटिव्ह गेला तो? तोही पॉझिटिव्ह गेला का नेगेटिव्ह? कारण आमच्याकडे तसो मेकॅनिझम तरी ना अजून पर्यंत. काउंटिंग म्हणजे वोटाचो काउंटिंगाचो रिझल्ट येस रिझल्ट सोडला यू कॅनॉट मेजर. इट इज ओनली मे बी इट इज युअर बिलीफ की इन गुड फेथ की हे लोक सगळे त्यांच्या पर्यंत पावलो आसा. कारण म्हाका एक आसा की अबाउट स्पेशली अबाउट आम आदमी पार्टी इट इज सॅड आणि म्हाकाय दिसता की अशा तरेच्या पार्टीचे गव्हर्नमेंट खरेंच येवपाक जाय भारतान. पूण हांव ताका वोट मारतलो काय हांव आनी कोणाक वोट मारतलो? दिसता लोकांची मानसिकता सध्या आम आदमी पार्टी कडेन सरकार करपी पार्टी हे पळोवपाची मानसिकता अजून तयार जाली ना अजून पर्यंत ना. म्हणून हांवें म्हटलें की तांची ती स्टेज फुडल्या इलेक्शनाक घेतली. एक मिनिट. सो तुमचें म्हणणें की आम आदमी पार्टीचें सरकार जावपाचें पूण तुका लोक दिसता की अशें जावपाचें असलो सरकार पूण हांव हाका सपोर्ट दिवचो ना. डोंट यू थिंक देयर इज अ कॉन्ट्रडिक्शन इन दॅट? इट इज इफ इट इज अ कॉन्ट्रडिक्शन येस इट इज देयर इन द माइंड. No, isn't that a contradiction? He saying it's a dilemma. No, so if it's a dilemma, saying you need 5 more years to convert that dilemma into a decision. So that means there is that means if that is true, that means
amongst the established parties, they are much better than Aam Aadmi आम्ही Party. असे म्हणतो, हांव तशें म्हणटा. खरें न्ही तुजें? केजरीवाल तुझे एनालिसिस माझ्या तळ्यातून घाल नाका. एकच No, I फक्त would क्लिअर say, करता, सुरवातीक एक फक्त क्लिअर करता की पार्टी अशा तरेचे गव्हर्नमेंट येस येवपाक जाय, पण म्हाका अजून म्हणजे वोटराक अजून कॉन्फिडन्स ना की दे आर केपेबल करूनय तांकां बिल्ड करूनय यांच्या समोर आव्हान एकच शब्द वापरता हांव. केजरीवाल इज अ न्यू फेनॉमिनन. आणि तुम्ही म्हणता तशें आय ऑल्सो बिलीव की इट विल टेक सम मोर टायम फॉर दीस फिनॉमिनन टू पर्क्युलेट डावन ऑल ओवर. पण एक गोष्ट खरी, अँड देर आय एम ट्रायंग टू बी अ व्हेरी ऑब्जेक्टिव्ह असेसमेंट करचो प्रयत्न करता की जेन्ना जेन्ना एखाद्या पक्षान एक प्रचाराची अशी एक धूळ राळ उडयली म्हणटात पळय आमी, जोरान प्रचार केलो, त्या वेळार लोकांनी ताका जाग्यार बसयला. उदाहरणार्थ आम्ही इंदिरा गांधीचे तुमकां पयलें दिल्लें. तुम्ही अति तेथे माती अति तेथे माती. सुरवातीक जेन्ना इंदिरा गांधीन मोठ्या प्रमाणात जालें, इंदिरा गांधीक सांगलें तूं आतां बस करा म्हण लोकांक सांगलें. मागीर हाणें कितें केलें, फील गूड म्हणून जे पळय कितें काडलें देशभर, एकूच त्या वेळार इंडिया शायनींग पळय केलें, त्या वेळार तांकां घरा बसयलें. आतां मोदी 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 पळय केलां पळय निमाणें कोणशा कोणच्या भुरग्याक तुमचे मारा येतले परत कित्याक गोंयचें ना. शेवटी कितें जाता पळय, तांकांय थोडी मतां मेळटलीं न्ही, कित्याक ते काम करतात, सरकार आसात, खूब कितें तांगडे करपाचो प्रयत्न केला. काँग्रेसच्या वोट्सची एक बेज आसा, हें लक्षांत तुमी कोणूय मान्य करतलो, शत्रू सुद्दां मान्य करतलो. काँग्रेसच्या वर्करांनी काम करून ना करून लोकां मदीं ती एक सर्टन नंबर पर्संटेज बेज आसा. एक 10-15% जे वयर पळय आसात ते एवढेच तेवढे जातात आनी सगळे मताचें गणित किंवा सरकार कोण करतलो हे ती एक 10-12% काँग्रेसीची बेज आसा काँग्रेसीची बेज आसा ती मायनॉरिटीची बेज. परफॉर्मन्स उदयचंद सांगता डिपेंड ऑन सेक्युलर आणि तोच मुद्दो. नाउ पीपल हॅव become more educated and people have realized who can perform. त्या खातीर ती बेज पळय आहा न्ही ती हळूहळू कोसळत जाता आनी ती आमच्या वटच्यान जाता. फायनल तुमची सांगा म्हाका की हे तुमकां रजाव पडटा की काँग्रेसीची बेज कोसळ्या सद्याक देर इज नो प्रिन्सिपल ओपोजिशन. आय डोंट बिलीव दिस. हीच चूक परत परत हे पक्ष करतात. बेज म्हणल्यार कितें, म्हाजो बापायचो फात, परत परत हो प्रॉब्लेम तो. एक मिनिट सुरेश बाब, गेल्या फावटी म्हाका एक वरिष्ठ काँग्रेस नेत्यान सांगिल्लें तुमी क्रिस्तांव मरे 2012 खंय वतले तुमी, काँग्रेसी मरानूच येवचें पडटलें. क्रिस्तांव दाखयलें खंय गेले पळय ते 2012. सो ही जी एरोगन्स आसा की हे मतदार म्हाजे म्हणून ती मोडून काडटले, ती लोक मोडून काडटले. ती मोडून काडपाचो प्रयत्न बीजेपीन केल्लो आसा आनी आमी 2012 सक्सीड जाल्ले आसा. बीजेपी डिड नॉट डू दॅट, द मतदार डिड दॅट. दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. यू वर द अल्टरनेटिव्ह एट द टाइम. दिस टाइम देयर इज अनदर अल्टरनेटिव्ह. दॅट्स द पॉइंट आय एम ट्रायिंग टू मेक. मतदाराक घेवपाची स्ट्रॅटेजी आशिल्ली ती दॅट हॅज फेल्ड. सारकी. सो दॅट टाइम द ओनली अल्टरनेटिव्ह वाज बीजेपी. दिस टाइम द सेम एज्युकेटेड मतदार. फायनल सांगा. वॉच घडो प्रत्येक राजकीय पक्षान जर घेत न्ही जाल्यार ते शाणे जातले आनी तांकां केन्ना तरी फुडें सत्ता मेळटली. लोक शाणे जावपाक लागल्या, राजकारण बदलपाक लागला. खंयच्या तरी अशें कितें तरी वडयले आनी ताचे वोट मेळ्ळे, आनी कितें तरी करून दाखयले, कोणाचो तरी भंय घातलो वोट मेळ्ळे, किंवा लालूच दाखयली वोट मेळ्ळे. हे ह्या फुडें जावचें ना. लोक सगळे घेवपाचे ते घेतले बी आनी आपल्या वोट मारले. राजकारण बदलता हे लक्षांत घेवपाक. आमकां खूब बरी चर्चा जाल्या. एकच घेता की केन्ना मातसो क्विकली घेता. गांधी, नेहरू, पटेल, आंबेडकर ही जी परंपरा देशाची आसा पळय ती ह्या देशाच्या राजकारणाची बेज आसा. कोणें जरी एप्रोप्रिएट करपाचो जरी केलो ताका फाल्यां काँग्रेसचें नांव दी ताका बीजेपी नांव ते जावचें ना. दॅट इज वॉट आय एम सेयिंग. हो बेज सेक्युलर बेज आसा. ओके, तो सेक्युलर बेज उरतलो. ही काँग्रेसीची मक्तेदारी आनी ताजेरच राष्ट्राचें राजकारण चलोवप. इतल्याचेर थांबता. माझे खूब बरी चर्चा जाल्या. लोक शाणे जातात, राजकारणानी इल्ले चड शाणे जावचे हो संदेश ह्या एकूण टर्नआउटांतल्यान दिसता. तुम्ही आयले, इतली बरी मत मांडली. थँक्स अ लॉट. पळयत रावात स्टुडंट. नमस्कार.